अपघात जाता तेन्ना म्हणटा नशीब परतले। भलायकी सेवा नशीब बदलपी सेवा, पण आयज ही सेवा दिवपी अँब्युलन्सीचेच वील परतले। अटल सेतूचेर बरे म्हण बरे अँब्युलन्सीत पेशंट नासलो। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। तुम्ही पळोवंक शकता ही अँब्युलन्स आसा आणि ही अटल सेतूचेर अडकल्ली आसा। कितें जालां तें पळया। जर अँब्युलन्साची ही परिस्थिती जाल्यार भितर पेशंट आसलेले तेंची कितें परिस्थिती आसतली, कारण 100% ह्यो अश्योच गाडयो चलोवपाच्यो हेंच्यांनी। हेल्थ मिनिस्टरान हे पळोवपाची गरज आसा, आमच्या सीएमान हे पळोवपाची गरज आसा। असल्यो गाडयो अश्यो जर पेशंटांक घालपाच्यो आसा जाल्यार केदोय व्हडलो आतां बरें म्हण बरें, नाजाल्यार ह्या हेचेर जर आपटलेली आनी तुटलेली आनी गेल्लेली जाल्यार सकयल पडपाची ही गाडी। अटल सेतू वयल्यान सकयल येवपाची गाडी ही अँब्युलन्स। हेचेच आरोग्य सारकें ना। आतां आरोग्य मिनिस्टरान आरोग्य खात्यान हे पळोवपाक जाय कितें तें। असल्यो गाडयो दवरून कितें केलां तें कितें करतलो हांगा गाडी उदक आसतलें बरें कशें म्हणत पडल्यार पळय कांयच ना गाडयेचो टायर बरो आसा रिपोर्ट ना। आमी पणजे ह्या रोडार बांबोळे वयताले, सडनली आमकां गाडी दिसली। एक्सिडंट म्हणजे गाडयेची वेवस्था पळयत जाल्यार गाडयेचो तो फुडलो टायर जे शॉपाक म्हणून सायडीक पडला। मातशें जर कितें जालें तें मात वयल्यान ही गाडी सकयल पडटली आसली। तेन्ना आयज अँब्युलन्स ह्या स्थितीन जर आसा, कितली ओल्ड गाडी अँब्युलन्साची तुमी पळोवंक शकता। गोंयचो सीएम आपल्या फाटल्या गाडी घेवन भोंवता, 2-2, 3-3 गाडयो एमटी गाडयो घेवन भोंवता। अँब्युलन्स तांकां बरी जर दिता आमच्या गोंयच्या लोकांक कितें जालें तांकां नवी दिवपाक कितें जालां, तर एक सुद्दां हांव गोंयच्या सीएमान सांगूंक करता आनी विश्वजीत राणे सांगूंक करता की तुमी सुद्दां एक अँब्युलन्सा फाटल्यान आनीक अँब्युलन्स दवरात। कित्याक आमकां मुख्यमंत्र्याच्या फाटल्यान दुसऱ्या गाडयेची गरज ना। तेच्या फाटल्यान पुलीस आसता, पुलीस पायलट आसता, ते गाडयेक मुख्यमंत्र्या बसून व्हरोंक गावता। पूण एका पेशंटाक हांगा जर कितें जालें आनी गाडी ब्रेकडावन जाली आनी कितें एक्सिडंट जालो जाल्यार पेशंट वाटेरूच मरतलो मरे। त्या पेक्षा आनी एक गाडी अँब्युलन्सा फाटल्यान आनीक गाडी अँब्युलन्स दवरपाची, नाल्यार बरी कंडिशनान म्हयन्याच्या म्हयन्यान गाडयेचे मरे टेस्टिंग घेवपाक जाय। गाडी खरोखर बरी दिल्या काय म्हणून तुमकां तुमचे ड्रायव्हर मेडिकलाक ज्यो गाडयो ज्यो चलतात, जीएमसी गाडयो चलतात, हॉस्पिटलाक ज्यो गव्हर्मेंटाची गाडी चलतात, हे तुमकां ड्रायव्हर सांगूं शकना आमची गाडयो पिड्यार जाल्यात म्हणून। कित्याक ड्रायव्हरान जर सांगलें गाडी दुसरी दिवंक जाल्यार तेन्ना ट्रान्सफर जातलें। जेन्ना मुख्यमंत्री स्वताहून दुसऱ्याची गाडी आपणाक फाटल्यान 2-2 गाडयो घेवन भोंवता, एक्स्ट्रा एडिशनल घेवन जर भोंवता जाल्यार खरोखरच आमच्या गोंयच्या जनतेची सुरक्षा हितून आसा काय म्हणून म्हाका दिसना। गोंयच्या जनतेची सुरक्षा हितून कांयच ना। ह्यो गाडयो ह्यो स्क्रॅपाच्यो गाडयो आमच्या गोंयच्या जनतेक दवरल्या। गोवा 360 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।